आम्ही सगळ्यांनी जर एकसंध रावले असत तर आता त्या 2024 निवडणुकेक परत एकदा आमका भारतीय जनता पार्टीक भाऊ गंगास्थान निवडून हाडपा खातीर आमका तुमच्या सगळ्यांची ताकद जाई पडटली, तुमका सगळ्यांचो साथ जाय पडटलो. दितले काय ना? दितले काय ना? तशें आसात जाल्यार दोनूय हात वयर करात. माननीय मोदीजीचे सरकार 2024 येवंक जाय काय नाका? 2024 भाऊ खासदार करूंक जाय काय नाका? तशें जर आसात जाल्यार म्हज्या बरोबर एकदाच दोनूय हात वयर करून दोनूय मुठी घट्ट करून भारत बता गे, भारत बता गे, वंदे. आता सगळ्यांत कितें जाता की भारतीय जनता पार्टीक सपोर्ट करूंक मेळटा आनी त्यामुळे प्रत्येकाचे आपूण थंय आसचो अशें दिसता आसतले कदाचीत. आनी तें साहजीकच आसा, कोणाक दिसप साहजीकच आसा, पण तो काही कारण आसचो न्ही. पूण जो सिटींग आसा तांचो पयली निश्चितपणे विचार जावंक जाय आनी थंय तर कितें कमी आशिल्ल्या गोश्टी वेगळी आशिल्ली. आनी आमच्या पार्टीन तशें ना, आमी केन्ना तिकीट मागना. पार्टी सांगता तूं राव आनी थंय नजर सगळें बरें चलता. आनी ही जी नवी प्रथा खंयच्या गेल्या म्हाकाय खबर ना, आरक्षण आयलें आनी तिकीट मेळटली ना मेळटली किंवां तिकीट म्हाका मेळपा खातीर हो एजंट कितें म्हणटात आमी, कोण तरी सांगिल्लें आसा तेका, हे कोणाचो अधिकार, म्हाका तुमचो अधिकार ना, म्हाका तिकीट द्या म्हणून सांग. पार्लमेंटरी कोर्ट ठरयता ते आनी एक स म्हयने आनी निश्चितपणे कळटले. लोकांच्या आशिर्वादान हाडले सगळे तरेची तयारी आमची आसा. गेल्या 5 फावटी म्हणजे जो मतदारसंघ एकदम निवडून येनाशिल्लो तो मतदारसंघ आमी कल्टिवेट केल्लो आसा. लोकांचे आशिर्वाद तातूंत आसात. लोक प्रत्येक इलेक्शनाक वाट पळयतात आनी मोठ्या मार्जिनान म्हाका प्रत्येक वेळान निवडून दिता हें सगळ्यांनी पळयल्लें आसा. आनी म्हणून हो खंय तरी हें करपाचो प्रस्तूत येना. आमची परंपरा आनी प्रथा अशी आसा, पार्टीन सांगलें जाल्यार फाल्यां न्ही, आमी आतांच सोडपाची तयार आसा. ही आमची आमची पद्दत चॅलमेंट हे थंय कंपिटिशन ना कांय ना. आनी म्हणून ह्यो अश्यो ज्यो गोश्टी आहात त्यो एक इमॅच्युरिटी जे हें दिसता, जे कोण म्हणटात पळय ते इमॅच्युरिटी, तांकां कसलोच आदार ना, तांकां खंय तरी आपूण सगळो आसचो अशें दिसता किंवां ते कसलें राजकारण आहा आमकां कळना. आनी राजकारण तरी करचें न्ही.